हो न्ही हो जीम तेंचो पळयात तुमी त्या गरीब लोकांनी हांगासर तेंच्या वाड्यार कशे जिमाची तयारी केल्या म्हणजे हे सगळे त्यांनी स्वता केल्ले आसा ते पळया कशे करून वजन हे करतात ते तुमी ईट घातलेले आहा येते पळय ते ईट घातला ते धाकटे मागीर हांगा पळय तेजे जरा पळया म्हणजे अशा रितीने सगळ्यांनी तेंच्यांनी तेंचे कडेन पयशे नासल्या कारणान तेंच्यांनी अशा रितीने हे केला जीम केला दुसरी गजाल आसा येते पळया हे सगळे इटार म्हणजे कितले कितले जेका जेका हळूहळू जाता तशें तशें वजन उखलूंक जाय अशें हे सगळे तेंच्यांनी तयारी केल्ली आसा हो तेंचो खरो म्हणून जाल्यार सुपरस्टार जीम म्हटल्यार जाता कित्याक गांवांत सुद्दां ह्या भुरग्यांक उमेद आसा की कशा रितीने आपले एक्सरसायज करून आपल्याक तितलेच कशें दवरचें हे दाखयता पळय भुरगे सांजेच्या वेळार बसतात आनी अशा रितीने हे करतात कित्याक हेंचे कडेन ते पयशे ना ते जिमांक बिमांक वयतले आनी हे सगळे वापर करतले म्हणून तेणी हे कितें म्हणटा हांकां गांवठी पद्दती प्रमाणे हेंच्यांनी हे जीम केल्लो आसा आनी ते जिमान ते लोक हॅपी आसा ते म्हणटात आमी सदांच अशें हे करता दुसरी गजाल तुमकां खबर आसा हो हे तुमकां आमी दाखयल्ले अजय आनी विजय तेणे स्वता ह्या दोगांय भावांनी मिळून ते स्वता हेंच्यांनी गाडी केल्या अशा रितीने हे अशें व्हरपाक लागून आनी तुमकां तेंय खबर आसा की कालूच आमी जेन्ना व्हिडियो केलो तेन्ना आमकां ताका कोणे तरी मोहा म्हणटा ते मोहा अशी बायल एक अमेरिकाक आसा तिणी रोखडे पयशे धाडून ताका एक मोबायल दिलो जेणे पयशे हे करून ताका पयशे धाडून असो ते मोबायल ताका कित्याक दिला म्हणटले खूब जाण ताका मोबायल कित्याक दिला ताका आनी कितें दिवपाक जाय आसलें कोणे एकट्यान सांगला सुद्दां की आपूण हातगाडी दितलो अशें म्हणून सद्या हो गांवठी पद्दतीचो तेंचे कडेन गाडी आसात ते घेवन ते भोंवतात जीम आसा ते बी ते लोक वापर करना पण बाकीच्या भुरग्यांक ह्या दोगूय भुरग्यांक न्ही अजय आनी विजय तकली बरी आसा म्हणजे कितें करपाक जाय ते बसून न्ही सगळे जाणां गांवांतल्या भुरग्यांक घेवन बसतात आनी त्या पद्दती प्रमाणे न्हू ते लोक कामूय करतात बरें दिसता की तांकां फुडें उत्सव आसा मोबायलाचेर आमकां आतां एक काम करूंक जालें की तांकां पूर्ण भारतांत जावं आवटसायडर कितें जाता इंडिया भितर जावं भायल्या सायडीन हे दाखोवपाक लागूनच तांकां मोबायल दिला आमी पळोवपाक लागून की भायर देशान लोक कशा रितीन रावता आनी एक कितें गाणें आयकलें जावं कितें प्रोग्राम पळयले अशें करून तांचो टायमपास जातलो आनी म्हणूनच तांकां मोबायल दिला